वेगवेगळ्या देशांनी कॉपरेटिव्ह डिपार्टमेंट ही सुरू जाली सहकार खातीर. भारत देशांतली बीन सहकाराची चळवळ जी आसा ती स्वातंत्र्या पयलीं आशिल्ली, पूण स्वातंत्र्या नंतर ह्या चळवळीक खूब मोठी उबारी आयली आनी विशेष करून काही राज्यांनी लायक महाराष्ट्र किंवा नंतर मागीर गुजरात, कर्नाटका आनी आतां हालींच्या वर्सांनी आमी पळयतात की नॉर्थ इंडिया आसा पळय थंय सुद्दां सहकार क्षेत्राक खूब मोठी उबारी आयिल्ली आसा. कित्याक तुमी आमी सगळेच जाणात आनी जाणून म्हणजे विश्वास दवरतात की सहकाराच्या माध्यमांतल्यान शेतकरी म्हणात, कामगार म्हणात, एकंदरीत सगळे समाज जो आसा ताची प्रगती जावंक शकता. गोंय बीन सहकारा संबंदी फाटीं ना. आज आमचे कडेन जवळ जवळ सहकार क्षेत्रांत वापरपाच्यो म्हणजे उपयोगी आशिल्ल्यो सेवा दिवपी वेगवेगळ्या प्रकारच्यो जवळ जवळ 1000 वयर संस्था आसात. आनी हावजींग सोसायटी आसा पळय न्ही, म्हणजे एकमेकांक सहाय करपाक निमित्यान ज्यांनी आपल्याली घरबांदणी करपाचे किंवा आपलो फ्लॅक्स घेवपाचे वगैरे जी योजना घेतली त्यो जवळ जवळ 2500 सुमार हावजींग सोसायटीज ह्या ल्हानशा गोंयांत आसात. पूण प्रामुख्यान 1000 सोसायटी ज्यो आसात पळय न्ही वेगवेगळ्या हातूंत काम करपी क्षेत्रांत काम करपी ह्यो सगळ्यो सोसायटी बरे पद्दतीन काम करीत आयिल्ले आसात. आनी सहकार क्षेत्रा भितर जे काम करपी लोक आसात सहकारी जे आसात तांकां प्रोत्साहन मेळचें म्हणून भारत देशा तर्फे सहकार सप्ताह दर वर्साच्या 14 नोव्हेंबर ते 20 नोव्हेंबर असो साजरो केलो वता. अंदूचो सहकार सप्ताहाचो हो आंकडो जो आसा तो 71 आसा. 71st सहकार वीक म्हणजे सहकार सप्ताह. त्या निमित्तान 14 नोव्हेंबराक आमचे हांगसर कार्यक्रम सुरू जाले. पयलोच दीस जो आशिल्लो पळय न्ही, कारण प्रत्येक दिसाक एक वेगवेगळी थीम्स आसतात. वेगवेगळे थीम्स घेवन सहकारिता भितर काम करपी लोक आसात आनी तातूंत भितर सहभागी जर लोक जावपी आसात तांकां जाणीव दिवची, तांकां कल्पना दिवची आनी तांकां मोटिवेट करचें अशे भावनेन हें काम चलता. तर 14 नोव्हेंबराचो कार्यक्रम जो आसा तो आमी शिरोडे केलो उद्घाटनाचो. आनी परत फाल्यां जो 6 दीस आसतलो तो परत म्हणजे विशेष करून तो एवॉर्ड सेरेमनी. सहकार क्षेत्रा भितर जे जे लोक आनी जे संस्था बरें काम करतात अशें आमकां गोवा सरकार तर्फे आमच्या सरकारा तर्फे आनी आमच्या खात्या तर्फे वेगवेगळे तांकां प्रावधान म्हणजे बक्षिसां दिलीं वतात, एवॉर्ड्स दिलीं वतात. तातूंतलें पयलें एवॉर्ड जें आसा पळय न्ही तें सहकार रत्न. गेल्या वर्साय बीन ह्याच पद्दतीन आमी ही एवॉर्ड्स दिल्ली. सहकार रत्न, गोवा सहकार रत्न म्हणून एवॉर्ड आसा, गोवा सहकार भूषण म्हणून एवॉर्ड आसा आनी गोवा सहकार श्री अशी 3 प्रकारची ही एवॉर्ड्स इंडिव्हिज्युअली दिली वतात. जी कोणी व्यक्ती सहकारा भितर खूब मोठ्या प्रमाणात उभारीन काम करतात, बरें डायनेमीक काम करतात अशे हे व्यक्तीक 3 ही एवॉर्ड्स दिली वतात. सहकार रत्न जे आसा पळय न्ही त्या एवॉर्डाची रक्कम जी आसा पळय न्ही 1,25,000 रुपया. नंतर सहकार भूषण जे आसा पळय न्ही ताका 75,000 रुपया आनी सहकार श्री जे आसा पळय न्ही ताका 50,000 रुपया अशी 3 प्रकारची ही कॅश एवॉर्ड्स दिवन आनी सर्टिफिकेट्स दिवन तांचो भोवमान केलो वता. ताजे नंतर मागीर इंडिव्हिज्युअल जो स्टाफ काम करपी आसा, कारण सहकार क्षेत्रा भितर कमीत कमी 5,000 लोक आज काम करतात. जांचो पत्कर जो आसा पळय न्ही त्यो सगळ्यो सहकारी संस्था सांबाळटात. आमी एक गोश्ट लक्षांत घेवपाक जाय की दुसरें खंयचेच सहसा अशें क्षेत्र ना ज्या क्षेत्रा भितर गोंयांतल्या तरुणाक आनी तरुणीक काम मेळटा आनी ते त्या संस्थापनांतल्यान काम करतात. किंबहुना सहकारी एक क्षेत्र अशें आसा की जातूंत भितर जवळ जवळ आयचे घडयेक गोंया भितर 5,000 लोक कामाक आसात. एखादी मॅनेजर्स म्हणून आस्थापनांचे, बँकेचे मॅनेजर्स म्हणून, बँकेचो स्टाफ म्हणून, बागायतदार फॉर एक्झाम्पल बागायतदाराचें नांव घेता इतल्या खातीर की बागायतदाराचे जवळ जवळ 650 वयर स्टाफ आसा एकच बागायतदाराक. तांची 14 आनी 17 31 सुमार आस्थापना आसात. आनी अशाच पद्दतीन मागीर आमचे प्रकाश वडील जे आसा पळय तांची संस्था आसा. अशाच पद्दतीन मागीर आमची VPK आसा. अश्यो खुबश्यो संस्था आसात. 70 आसा आमचे VK सोसायटी. आतां ऑफकोर्स हे सगळ्यो सोसायटी ज्यो आसात त्यो मल्टीपर्पज जाल्ल्यो आसात. खंयची एखादी जावन आसूं जाय तांणी जावपाक जाय कारण तांकां तें बंधनकारक आसा. सगळ्यो सोसायटी मल्टीपर्पज जावपाक जाय आनी तांणी वेगवेगळे अशे जवळ जवळ 20 ते 25 तरेचे वेवसाय तेंच्यांनी सुरू करूंक जाता. इतकें सुद्दां की एखादी सोसायटी दिसलें की तांच्यांनी पेट्रोल पंप सुरू करूंक जाता, तांच्यान मेडिकल स्टोर आसा तो सुरू करूंक जाता.
तांच्यांनी व्हेजिटेबल ग्रॉसरी शॉप्स वगैरे सुरू करून जातात. असे वेगवेगळे हातून इथं तांच्यांनी काम करपाक जाता. व्यक्तिशा ज्यांनी बरे परफॉर्मन्स दिले आसा, डेडिकेशन दिल्लें आसा, अशे गौरी शिरवयकर म्हणून आनी गोविंद नायक, गोविंद एल नायक हे दोग जाणांक हो सन्मान फावो जाल्लो आसा. आतां हे सन्माना बाबतींत एक कमिटी नेमियर केली वता. गेल्या वर्साक आमचे उल्हासबाब फळदेसाय गोवा स्टेटीचे चेअरमॅन हांच्या अध्यक्षते खाली सादारणशे 5 वा 6 लोक हांची ही कमिटी केली. तीच कमिटी मुखार परत चालू दवरली आनी म्हणून ह्या कमिटी बरे पद्दतीन हो नियाळ करून हे सिलेक्शन केल्लें आसा. तातूंत भितर दोन व्यक्ती तांकां सहकार भूषण हो सन्मान मेळिल्लो आसा, सहकार श्री हो सन्मान मेळिल्लो आसा. अंयशीं वर्साक सहकार रत्न मेळपा सारकी रिपोर्ट आयलो ना, भायर आमचे आयलो ना. त्यामुळे सहकार रत्न जो आसा पळय न्ही ते अंदूं वर्सां दिवूं ना. 2 व्यक्ती ज्यो डेडिकेटेडली काम करतात तांकां हो सन्मान मेळिल्लो आसा. ताजे नंतर मागीर सोसायटी आसा, बेस्ट सोसायटी म्हणून आदर्श सोसायटी जी आसा पळय न्ही केप्यां, जाचे चेअरमॅन म्हणटा प्रकाश वेळीप जावन आसात, तर त्या सोसायटीक हो भोवमान फावो जाल्लो आसा. हांकां आमी कॅश प्रायज दिनात, एवॉर्ड्स म्हणजे सर्टिफिकेट आनी एक ट्रॉफी अशे पद्दतीन तांकां तो सन्मान तांचो केलो वता. तातूंत कन्सोलेशन प्रायजीस 3 सोसायटी, नॉर्मली 1 किंवा 2 दिताले आमी, पूण यंदाच्या वर्साक 3 सोसायटी तातूंत नेमियर जाल्ले आसात. एक मेडसेज विके सोसायटी, मागीर एसीजीएल म्हणजे एसीजीएल जी आसा पळय न्ही ताची स्टाफ एम्प्लॉईज सोसायटी, आनी तिसरी आसा ती VPK अर्बन आमची मारगांव जी बँक आसा त्या बँकेचे. अशे 3 वेगवेगळ्या प्रकारचे सोसायटीक हे कन्सोलेशन प्रायज आनी एवॉर्ड फावो जाल्ले आसा. तर थोडक्यात सहकारांतल्यान समृद्धी हे गोंयकाराक पटत आयिल्लें आसा. आनी त्यामुळे चडांत चड गोंयकार म्हणजे म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की जवळ जवळ 8 ते 10 लाख सुमार गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे कॉपरेटीव वेगळे आस्थापनांत शेअर होल्डर्स आसात. काही वेळार काही गोंयकार जे लोक आसात ते डबल, टिबल, 3-3, 4-4, 5-5 संस्था सुद्दां पदाधिकारी आसात. फॉर एक्झाम्पल एखादी विकी सोसायटीचो मेंबर आसा, तो बागायतदाराचो बी शेअर होल्डर आसा, तो एखादी दुसरी बँकेचो बी शेअर होल्डर आसा, तो एखादी मार्केटिंग फेडरेशनाचो बी शेअर होल्डर आसा. पूण एकंदर आमी पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 10 ते 15 लाख सुमार गोंयकार जे आसा पळय न्ही ह्या सहकार क्षेत्रा भितर संबंदीत आसा. आनी एक गोश्ट हांव नमूद करूंक सोदता ती अशी की शैक्षणीक संस्था मदीं जवळ जवळ 500 ते 700 सुमार संस्था आसतल्यो. म्हणजे हायस्कूल धरून कॉलेज धरून ताजे वयर आमी पळयलें जाल्यार 700 सुमार संस्था आसतल्यो. प्रायमरी स्कूल धरली जाल्यार जवळ जवळ 1000-1200 आसतल्यो. सहकार क्षेत्र जे आसा पळय न्ही त्या सहकार क्षेत्रांत जवळ जवळ 1000 वयर संस्था आसात. हावजींग जर धरलें जर जायत जाल्यार जवळ जवळ 3,500 ते 4,000 संस्था जातात. म्हणजेच ताजो अर्थ असो आसा की सहकार जो आसा पळय न्ही तो आमच्या गांवांनी आनी वाड्यांनी सुद्दां पसरलेलो आसा. आनी ताजो फायदो जो आसा पळय उदाहरणार्थ आमची डेरीचे जवळ जवळ 170 सुमार सोसायटी आसा, डेरी सोसायटी. ऑफकोर्स हो सगळो आंकडो आसता आनी वाडपाक जाय. आनी किंवा आमचे सहकार मंत्री जे आसात भारत देशाचे अमित शाह जे म्हटिल्लें आसा की प्रत्येक गांवांत एक मल्टीपर्पज सोसायटी आसूंक जाय. प्रत्येक गांवांत एक मल्टीपर्पज सोसायटी आसूंक जाय. आमी काही गांवांची लिस्ट काडिल्ली आसा जे गांवांत सोसायटी ना, आनी म्हणून आमचे कॉर्पोरेटर्स जे आसा पळय न्ही जे सहकार क्षेत्रांत काम करपी फुडारी आसात तांकां आमी विनंती केली आसा, आव्हान केल्लें आसा की ज्या गांवांत नात त्यांनी त्या गांवांत स्थापना करपा संबंदी फुडाकार घेवचो आनी स्थापना करून दिवचें. तर इतक्यात थोडक्यात आवती घेता आसतना सहकार भूषण जे आसा पळय न्ही ते दत्ताराम भास्कर देसाय, डॉक्टर दत्ताराम भास्कर देसाय वळवयचे तेवटेचे सावयवेरें तांकां भोवमान फावो जाल्लो आसा. आनी दत्ताराम भास्कर देसाय, डॉक्टर दत्ताराम भास्कर देसाय आनीक सहकार श्री जे आसा पळय न्ही ते प्रतिमा धोंड हिका हो फावो जाल्लो आसा. वुमेन्स कॉपरेटीव बँक ताची चेअरमॅन आसली. अशे पद्दतीन सहकारा भितर एक वेगळी चळवळ मोठ्या प्रमाणात सुरू जावची, तांचो उत्साह जसो तो वाडचो अशा प्रकारची अपेक्षा धरता. आनी ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान गोंया भितर समृद्धी उदाहरणार्थ सहकार क्षेत्र जे आसा पळय गोंयांत ताचे जवळ जवळ 15,000 कोटी टर्नओवर आसा वर्साक.
15,000 crores टर्नओव्हर आमी पळयतात की तो 15 वयल्यान 16,000 कोटी किंवा 17,000 कोटी वाडपाक जाय. तर सगळे सहकारी काम करपी जे गोंयकार भाव आसात भयणी आसात तांकां सगळें म्हजें आव्हान आसा आयच्या दिसाच्या निमित्यान की तांणी तांचो वेव्हार जो आसा पळय हो नक्कीच ट्रान्सपरंट दवरपाक जाय. त्याच बरोबर तो मल्टिपल कसो जातलो वाडटलो कसो तातूंत वाड कशी जातली ह्या गोश्टी कडेन प्रकर्शान आनी कटाक्षान म्हणचे नजर दिवची आनी तातूंत सहभाग घेवचो. हे वर फाल्यां सांजे बरोबर 5 वरांचेर म्हाका तुमकां पर्सनली रिक्वेस्ट करता की जमलें जर जाय जाल्यार चोड काणकोण येवची शिरगांव खंय तो प्रोग्राम काराय ग्रावंड जो आसा पळय हॉस्पिटलाच्या मुखार बरोबर 5 वरांचेर सुरू जातलो. म्हणजे उलू सहकार रत्न तुम्ही दिवं ना. सहकार रत्न हो दिवं बाकी 2 दिले बाकीचे 2 दिले. कॉन्सोलेशन वाडयला कॉन्सोलेशन 1 वाडयला. नॉर्मली आमी 1 सोसायटी घेताले आनी 2 कॉन्सोलेशन दिताले. कॉन्सोलेशन कॅश प्रायज ना कॉन्सोलेशन तांकां कॅश प्रायज ना. सर तुम्ही गौरी शिरोईकर आणि गौरी नाही ना कितें म्हणटा तांकां इंडिविज्युअल डेडिकेटेड स्टाफ तांकां कितले अवॉर्ड पयशे दितले तांकां 50,000 रुपया 50,000 रुपीज ईच आर्थिक मदत. सर कितली म्हटलें न्ही एकूय सोसायटीन अशी कितली गांवां आसात कितें म्हटलें एकूय सादारणशे 15 सुमार गांव आसतात. 15 सुमार ऑफकोर्स आतां पर्यंत ते गांव वेर कवर्ड वीथ अदर सोसायटी. फॉर एक्झाम्पल एक लक्षात घेवपाक जाय गोंयभर सगळ्याक रेशन कोटा पयलीं मेळटालें आतांय मेळटा. खंयचेच गांव अशें ना की जे गांव सोसायटीच्या मार्फत कवर जावना. कारण एखादें अशें धरया की एखादी 250 घरांचेच गांव आसा जाल्यार ते गांव सुद्दां खंयचे तरी सोसायटींतच कवर जाल्ले आसा. पूण आतां आमचो आनीक आमचे माननीय मंत्री मुख्य जे आसा पळय सहकार मंत्री आसात तांची सुचोवणी अशी आसा की प्रत्येक गांवांत एक मल्टीपर्पज सोसायटी आसची. पयलीं ते कशें आसतालें 3 गांवां खातीर 4 गांवां खातीर एक सोसायटी आसताली आनी 4 गांवां ते कवर करताले पर्टिक्युलरली फॉर रेशन. तशें न आसता प्रत्येक गांवांत एक वेगवेगळी सोसायटी आसची मल्टीपर्पज सोसायटी आसची असो तांचो मनोदय आसा. सर एक आतां सहकार विस्तार जाता हे जाता फायदो जाता ठीक आसा पूण फुडें सहकार गैरव्यवहारूय जावपाक लागला. आयकत ताजी हांवें कालूच मार्शल अर्दान पयशे घेतात कालूच हांवें ताजी नोंद घेतिल्ली. सहकार क्षेत्रा भितर प्रामाणीकपण अत्यंत म्हत्वाचो विश्वासूपणा खूब म्हत्वाचो. ताका कसल्याच प्रकारच्या वायट प्रवृत्तीन आनी वायट कृतीन ताका गालबोट लागपाक जायना. दुर्दैवान आमच्या हांगसर जवळ जवळ 5 स्मार्ट सोसायटीज आनी बँक्स ह्यो डबघाईक आयल्यो. तातूंतली एक आसा ती म्हापसा अर्बन, दुसरी आसा ती मडगांव अर्बन, तिसरी आसा ती विजनरी, चवथी आसा ती अष्टगंधा, 5वी आसा ती मार्शल महिला अर्बन. म्हजो कटाक्ष असो आसतलो आमच्या डिपार्टमेंटाचो अशा प्रकारचो सिरस्ता आसतलो की हेजे मुखार खंयचीच बँक डबघाई घेवंक जायना. आनी त्यामुळे काही आमूलाग्र बदल जे आसा पळय न्ही ते ऑन अ फास्ट ट्रॅक आमी घेवपाचें थारायल्लें आसा. उदाहरणार्थ इन्स्पेक्शन करप, उदाहरणार्थ ऑडिट इन टायम करप, इन्स्पेक्शन्स करप आमच्या स्टाफाक. आमी तांच्या घटने प्रमाणे तांकां अधिकार जो मेळटा ओके फायन ताका मान दिवनूच. पूण त्या बरोबर आमचे ऑडिट सेक्शन जे आसा पळय न्ही आमचे ऑडिटर जे आसा पळय न्ही सिनियर ऑडिटर जुनियर ऑडिटर आनी वचून इन्स्पेक्शन करप आनी तांचे एक प्रकारचो कंट्रोल जो आसा पळय न्ही कंट्रोल म्हणजे कितें मिसमॅनेजमेंट जावपाक जायना. कारण पयशे जनतेचे पयशे आसतात त्या पयशांचो गैरवेव्हार जावपाक जायना. मिसमॅनेजमेंट जावपाक जायना. आनी मुखार वचून म्हणजे आनी हें आसा 2025 पासून म्हजो प्रयत्न असो आसतलो आमच्या डिपार्टमेंटाचो प्रयत्न असो आसतलो की आमची NPA वाडपाक जायना. आमची NPA जी आसा पळय न्ही त्यो 2025 नंतर जे कितें लोन दिले वतले ते लोन अकाउंट्स NPA करपाक जायना. व्हेरी शॉर्टली म्हाका मुखाल्ली 15 दिसां भितर प्रॉमिनंट बँक जे आमचे आसा पळय न्ही त्या बँकेची मॅनेजरांची हांगसर मिटींग घेवपाक पळयता आनी तांकां सुचोवणी दिवपाक पळयता आनी इन्स्ट्रक्शनूय दिवपाक पळयता की हाजे मुखार तुमचे कडेन हें जावपाक जायना. जर काही बँक्स आसात त्या बँकाचे जर NPA जायना जर जायत म्हजें अशें मत आसा की सगळ्याच बँकाचो NPA जावपाक जायना. आनी NPA एकदां जावना जर जायत जाल्यार तातूंतल्यान खुबशे सोशियल प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्ही दोज प्रॉब्लेम्स वील ओवरकम. कळ्ळें न्ही. तर एकंदरीत 71व्या सहकार सप्ताहाच्या निमित्यान 72व्या आनी 73व्या 74व्या 75व्या सहकार सप्तहा कडेन वता आसतना आमी एक वेगळी दिशा घेवन आमी काम करचें पडटलें. अशा प्रकारचें आव्हान
हांव सहकारिते भितर सगळे काम करपी म्हणजे गोंयकार भाव भयणी आसा पळय तांकां एक आव्हान ओके तेंचे पयशे मेळपाक जाय जाल्यार कितें म्हणजे पळय लक्षात घ्या कशें आसता पळय लक्षात घ्या बँकेत पयशे दवरलेच म्हणून जायना जे दवरपी लोक आसात तांणी गांवांतले आशिल्ले कारणान आनी चडशें लक्ष आसपाक दवरपाक जाय जनरल बॉडीक वचपाक जाय एटेंड करपाक जाय कारण यू आर अ शेअर होल्डर जेन्ना आमी अशे प्रकारे आमची लाखांनी आमची हें आसा पळय न्ही संपत्ती आसा ती व्हरून बँकेत दवरतात आनी थंय दुर्लक्ष करतात आनी तें दुर्लक्ष केल्ले कारणान हें घडिल्लें आसा विजनरी बँक आसूं ते लोकलच लोक आशिल्ले सगळे तेवटेच लोक आशिल्ले हे लोकांनी जेन्ना अशे प्रकारे हे करता गांवांक कळटाय त्यामुळे गांवचे लोक जे आसा पळय ते थोडेशे जागृत आसपाक जाय ते मागीर माशेल आसूं तुगेले थंयच्यान दुसरें हें गांव आसूं खंयचें सांसदलें गांव आसूं लोकांनी थोडेशें जागृत आसपाक जाय आनी ऑफकोर्स हांव अशें हें म्हणटा आसतना आमचें डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही इट शूड बी व्हेरी बिजी खूब दक्षता आमच्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आमच्या डिपार्टमेंटान बेफिकर अशी गोश्टी कडेन बेफिकर धरून दाखोवपाक जाय आनी रावपाक जाय ह्या असल्या सर सोसायटी आहे त्यांची रिकवरी जी आहे ती डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट करता ना रिकवरी न्ही कशें कितें कशें आसलें लक्षात घ्या पयशे खाले मोडले आनी गेलो तूं आतां खंयची म्हणून रिकवरी करता ऑफकोर्स हो विशय जो आसा पळय न्ही तो मुखारी कमी परत वेगळे पद्दतीन आमी हाताळया सर फाल्यांच्या अवॉर्ड फंक्शनाक एज अ चीफ गेस्ट म्हणून कोण प्रेजेंट आसतले माननीय मुख्यमंत्री येतले माननीय मुख्यमंत्री जे आसा पळय न्ही ते ह्या फंक्शनाक सहभागी जातले थँक्यू सर आनीक ऑफकोर्स तो विशय वेगळो खरो पूण इट इज अ कंबायन फंक्शन इन द सेन्स कॉपरेटीव एवॉर्ड्स आनी दुसरे प्रायड ऑफ शिरोडा हे हांवें सादारणशे 5-6 म्हयने पयलीं अनावन्स केल्लें शिरोडा हॅज टू बी ए स्मार्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ते मुळे जी कितें संकल्पना आमी राबयल्ली आसा फॉर एग्जाम्पल आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय न्ही ती कॉन्स्टिट्युएन्सी शूड बी ऑफ प्रोफेशनल्स म्हणजे तातूंत डॉक्टर्स इंजिनियर्स टिचर्स नर्सस आनी CA लॉयर्स अशे प्रकारचे प्रोफेशन चड जावचे फॉर एग्जाम्पल हांव एक 2-4 दीस पयलीं स्टडी करतालो तातूंत भितर एक म्हाका आंकडो मेळ्ळो ते शिर्डे गांवांत 150 इंजिनियर्स एज ऑन टुडे 150 इंजिनियर्स आसात आनी डिप्लोमा होल्डर्स जवळ जवळ 70 सुमार आसात म्हणजे टेक्नोक्रॅट्स जे म्हणटा पळय न्ही 150 70 आमी एड केले तर जाय 220 सुमार जाले 220 सुमार जाले डॉक्टर्स जवळ जवळ 26 सुमार मेळटात तर अंदू जे पास जाल्यात अंदूचे बॅचीक पास जाल्यात पळय न्ही ते जवळ जवळ 8 सुमार डॉक्टर्स आसात इंजिनियर आसात पळय न्ही ते जवळ जवळ 15-16 सुमार इंजिनियर्स आसात आनी ह्या लोकांचो सन्मान दवरलो आसा इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ शिर्डीच्या सहकारांतल्यान काम करपी काही संस्था शिर्डीची एज्युकेशन संस्था आनी आमचे कॉपरेटीव डिपार्टमेंट असं कंबायन तीन लोकांचो 3-4 लोकांच्या संगमान हे केल्लें आसा